सारजोरा वाठारांतल्या पंचायतींनी थळाव्या आमदारा सयत शेतकारांक थाकाय मेळोवन दिवपाच्यो खटपटी सुरू केल्यात। हो वाठार शेतकीय नदरेन खूब मुखार वयतलो। वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान हावेस उक्तायला। ते भायर आपूण येता त्या अधिवेशनात सरकारा कडेन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाची एक पॉलिसी हाडपाकय लायतलो, अशेंय क्रूज सिल्वान सांगले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते सालजोरा आसात आनी सालजोरा हो गांव जो आसा हो थंड गांव आसा आनी हांगा शेतकार खूब आसात। आतां तुमी पळयतात की शेत जेन्ना रोयताले आदले आमी रोयता आसतना शेतां तेन्ना आमकां वोय करूंक पडटाली आनी वोये खातीर आमकां खूट जाय पडटाले आनी खूट मारून आमी हें करताले। त्या बरोबर जेन्ना वोय जातकीर आमी रोव मारताले, कसताले आनी हे कसता आसतना आमी एक रेड्याचें ना बैलांचो जोत घेवन आमी कसताले। पूण आतां तो दीस ना, आतां सगळी मशिनरी येयले कडेन आसा आनी ह्या मशिनरीचेर आज काम सगळी जाता। आज फक्त एक काम उरलां तें म्हणलें जाल्यार ज्यो मेरी मारता आमी, ह्यो मेरी ज्यो आसात ह्यो फक्त मनीस मारता, हे हँडमेड हातान मारून करपा पडटा, हे मेशिनाचेर जायना। आनीक आज वये बरोबर आज तुमकां पळोवपाक मेळ्ळा फेन्सिंग म्हूण येयले कडेन आसा, ज्यो लोखणाची तार आसा ती बांदून पॅक करतात। म्हणटकीर खंयचें गोरू जें आसा हें ह्या शेतां पावना, कित्याक तेणे आडवोन उरता। जेन्ना वय करता तेन्ना वयेचेर उडी मारून तरी वचपाक शकता। पूण आज जी फेन्सिंग केले कडेन आसा ही सरकाराची बरी टॅक्नीक आसा आनी हेजो फायदो शेतकारान घेवचोय बी। कित्याक अशें करून जालें जाल्यार आमी शेत कित्याक सोडटात की हांकां गोरू खातात, सगळीं जनावर खाता म्हूण लोक शेत रोवपाक पावना हांगा, म्हणून लोकांनी सोडलें। पूण आज खंय तरी परते एक फावट आमकां न्यू शेत रोवपाक ट्रेन्स मेळ्ळे कडेन आसा आनी आतां यंग भुरगीं आसात, ह्या यंग भुरग्यांनी हें शेत रोयले कडेन आसा, जे भायर साकून येयल्ले जे कोविडा खातीर हांगा उरले त्या भुरग्यांनी हांगा इनिशिएट घेवन आज हें शेत रोयले कडेन आसा। आमी सदां म्हणटाले आमगे चिंचणी वाडोवता आनी चिंचणी एक मॉडल विलेज करतले एग्रीकल्चर। पूण आयज दिसपा येता ह्या इनिशिएटिव्हाचेर आमची आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज एग्रीकल्चर मॉडल जातली एग्रीकल्चरान। आनी हें फार्मींग आयज स्टार्ट जालां, अरावंड 25 स्क्वेअर मिटर जालां। मुखारी आनी ते क्लब घेवन आनी कितें वाडयतले म्हाका एक कॉन्फिडंट आहा। थँक्यू म्हणून सोदता एग्रीकल्चर ऑफिसरांकूय, तेमी जायतो ट्रस्ट घेतात। ते भाशेन आमकां आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी इंजिनी एग्रीकल्चर ऑफिसर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर प्लस WRD मिनिस्टराचें जायत कंट्रिब्युशन आमकां आहा। सदांच आमकां ते हेल्प करताय, ते ऑफिसरूय हेल्प करताय। सो तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हिंगाय तांची गरज आसतली हेजे मुखार। त्या हिंगाय कॅनल आहाय जायते हें करपा जाय, रिपेर करपा जाय। सो हेय प्रपोजल आमी घायलो आहा। तेजे भाशेन आमी आज हे पाटी एसेंब्लीक प्रपोजल घायलो आहा। एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाक कित्याक आमचे लागीं एग्रीकल्चर बील अजून पासून ना गोंयचें। एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हेजेर डिस्कशन जावन आनी गव्हर्मेंटाक प्रेस करतले कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक पॉलिसी हाडपाक। कित्याक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग केलें जाल्यार आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी आख्ख्या गोंयांत फिल्ड आहाय ती सेव जातली। फार्मर्स क्लब करपाक आनी मोगले थिंग स्पेशल थँक्स टू रिया माय डेप्युटी, शी इज द वन तेन कोला सारकी इनिशिएटीव तेन घेयल्या आनी हो फार्मर्स क्लब केलें। आनी पयलीं आमगे गोर खाताली म्हूण शेत रोयना, ओयो बी करताली ते ओय बी मोटाली। सो आतां फेन्सिंग करून ते आतां शेत रोवपाक सगळे तयार केला। आनी एक बिगेस्ट थँक्यू टू MLA क्रूज सिल्वा, बिकॉज हीज कंट्रिब्युशन इज ऑल्सो देर। पयलींसान फार्मिंग आसाय आनी हांव पंचायती भितर सत्री म्हाका दिसोलें आमगे या की आमी शेत रोयतालीं आनी आमकां गोर जायत बेजार कोताली। सो तेका लागून आमी सगळे फार्मर्सान एकठांय जालीं आनी आमी एक चिंतिल्लें फेन्स मारल्या, कम्युनिटी फेन्स मारल्या आमकां फायदो जातो म्हूण, कित्याक तितून आमकां इन्वेस्टमेंट थोडो लागता। सो आमी ग्रूप फॉर्म केलो आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां जायत सपोर्ट केला आनी सरानूय आमकां सपोर्ट केला आनी आमगे पंचायती वाटेनूय आमकां जायत सपोर्ट मेळ्ळा। सो हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।